याचं आम्ही आता कोताय रेड चिकन, गोवन रेड चिकन यो. सो आता आमगेला कश्मीरी रेड चिली 100 ग्राम, 2 बंच गार्लिक. याचं असं 2 न्हू बंच गार्लिक न्हू ते सोल्ले आमी याचे गार्लिक सुबेज घालपा जाता. आणि 20 लॉंग्स आणि हाफ ब्लॅक पेपर, 10 ग्राम्स जिंजर, जीरा हाफ टेबल स्पून जीरा आणि 4 तिखी. तू न्हू हांवें न्हू अजून पासून हें घायल ना कितें हळदी पावडर घायल ना अजून पासून कित्याक हळदी पावडर मागीर हिंग लागत मागीर सगलो. आणि हांव तो न्हू डायरेक्ट न्हू मिक्सरान घातलें डायरेक्ट हळदी पावडर. आणि हो मसालो न्हू सगलो न्हू आख्खो ग्रायंड न्हू फकत न्हू इनाग्रीन हाडपाचो. इनाग्रू घेवन उदो बी कांय घालप ना हितून, इद्या पासून उदो बी घालप ना. ओके. आणि हांव तो ग्रायंड केलो म्हणटी हांव मागीर तुमकां दाखयता. इनाग्रीन हाडपाचो विनीगर घाल. आतां हें चिकन घेयलां आनी चिकन हांवें तें बरें धुयलां. आनी हांव तें चिकनान न्हू आतां मीठ लायतलें. आनी हें चिकन न्हू 500 ग्राम्स आहा. हें मीठ लायता चिकनाक. आनी तितून येदो हळदी पावडर घालता आनी मिक्स करता बरें. मिक्सिंग बरें मिक्स करून एक 10 मिनट सुमार तुम दवरें दवरपाचें. हांव तितून जिंजर गार्लीक पेस्टूय घालता. ओके. जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाचो, मॅरिनेट करपाचें बरें. एक पॅकेट घायला कित्याक तितून आहा न्हू मसाल्यांक. हें जालें चिकन मुगेलें रेडी. अशें मातशें दवरपाचें एक 5 मिनट दवर. आनी अच्छो मुगेलो मसालो रेडी जालो. ओके. सो मसाला हाडिला उदक घालना, इद्या पासून उदक घालना, हांवें इनाग्रीन हाडिला आख्खोच. आनी समज न्हू मुगे मातशें ड्राय जालो तो कितें करपा जाय तें जाणा कित्याक म्हाका न्हू ओगोत जाता. सो तेका लागोन हांवें तो बेगीन हाडिला. हांव हेगे पाट कितें कोत्ता जाणा मिरसांग न्ही ते बारीक बारीक कातोता आनी इनाग्रीन न्ही अशें करून फुगोंक घालून दवरता. मागीर ते फुगोल म्हणटे न्ही मिक्सरांनी बरो बारीक पेस्ट जाता. कळ्ळें न्हू. आतां म्हाका तो टायम नासलो म्हूण तेका लागोन हांवें तो अशें करून हाडिला फास्ट म्हणजे डायरेक्ट इनार घायल जाल्यार मातशें चड वगत मातसो टायम लागता हाडपाक. कायल दवरल्या गरम करपाक आनी कायल न्हू गरम जाली. हांवें तेल बी घायलां. आतां हांव घातलें तितून तें चिकन मॅरिनेट केलें तें हांव फ्राय करतलें. तें सगलें आनी हांव फ्राय करून तुमकां दाखयता. कित्याक न्हू म्हजें चिकन न्हू फोन गरम जाता. मिरसांग घेयलें कॅप्सिकम आनी हांव ती आतां कातोतलें. आनी कातून हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें बी काडपाच्यो सारकें. ओके. हेंचें मुगेलें चिकन फ्राय जालें. आतां हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें. थंय अशें करून दवरपाची आनी मिरसांग न्हू अशें करून घालपाची. आं अशें करून सारकें सगलें अशें करून घालपाचें. सेम सायज अशें करून घालपाची मोटेले. हय मातशें मोटेलें अशें करून घालपाचें. आनी मागीर न्हू हांवें गेले 3 कांदे मोटेले. ओके. सो 3 कांदे बी तेशें करून घालपाचें. अशें करून करपाचें आनी अशें करून तांकां 4 करपाचें. हय. आनी ते मागीर अशें करून स्क्वेअर अशें करून येतलें. अशें करून घालपाचें सारकें. तें आपूण सुट्टोलें मागीर हितून घायल म्हणटकच अशें करून घालपाचें. ओके. सगळ्यांचें अशें करून 4 करपाचें. अशें करून करपाचें. अशें मारपाचें आनी अशें मारपाचें. जालें. तितून कढाई हांवें गरम करपाक आयलो आहा. मातशें गरम जालें म्हणटकूच हांव तितून तेल घातलें. हांव घातलें तेल ऑयल तेल मातशें भरपूर घालपाचें न्हू. आनी मागीर तेल जालें म्हणटकूच तितून हांव घातलें कांदो. हांवें ऑयल घायली आनी पियाव घायलें. पियाव न्हू अशें करून घालपाचो आनी मागीर
मसाले आपण आणि न्हू कढीपत्ता घालपाची भरपूर घालपाची कढीपत्ता किती घालणे कढीपत्ता कढीपत्ता हांवें घायले 1 2 3 4 5 आनी पासून घायल्या कोणता येता कित्याक कढीपत्ता घातली तो बरो टेस्ट येता 6 घालणे चाळ मारपाचो माश कांदो माश घालची तो दी कॅप्सिकम घालते कॅप्सिकम घालता तो चाळ मारता आनी तितून येदेशें न्हू मीठ घाता येदेशें हांव चड घालना कित्याक चिकनाक मीठ लायलें हांवें येदेशें मीठ उडयता कांद्या लागून हाफ टेबल स्पून चिकन मीठ लायला हा कित्याक मागीर चिकना हें जाता न्ही सगलें मसालो घायल म्हणटी न्हू चिकन मागीर स्लो गॅसीचेर दवरपाचें मागीर तें आख्खें ती ग्रेवी हें आहा तें ज्यूस आहा तो देंवतलो सगलो सो तेका लागून मागीर तें हालगायीक म्हूण मातशें थोडेंशें घालें मसालो आटलो न्हू तो आतां आमी घातलेली कॅप्सिकम जालें आतां आख्खो न्हू आख्खो घाता मसालो कित्याक न्हू मातशें हें जाय ग्रेवी जाय ड्राय जाता ती ग्रेवी आं पातळ जायना सारकी न्हू बरी ड्राय जाता खावपाक बरें लागता चिकन आनी मातशें हितून न्हू भाजपाचो मातशें भाजून घेवपाचो वास येयलो न्हू बरो बरो वास येयलो विनाग्रीचो आख्खो मसालो बरो भाजून घे भाजून घे तो बरो भाजून घेवपाचो मसालो सगळ्यान आनी न्हू आतां हांव कितें करता जाणा तूं तितून न्हू हें हांवें न्हू फ्राय केलें न्हू तें हांव सगलें आख्खें न्हू चिकन हितून घालता आख्खें सगलें फ्राय केलो आहा तें आनी मिक्स करता आनी गॅस सायड स्लो करता ओके आनी हेजे हांव धांकिता कितें तरी एक आनी तेजे वयर कवर धांकिता आनी हांव स्लो गॅसीचेर तें दवरता मागीर न्हू स्लो न्हू एक न्हू हें सुट्टलें उदक सुट्टलें स्लो गॅसीचेर दवर म्हणटकच ओके आनी तुमकां दाखयता मागीर कितें करपा तें ओके जालें आतां ताट दाखयता तेजें आनी हांवें तें स्लो गॅसीचेर दवरलो आहा आतां तें स्लो न्हू बरें कूक जातलें आनी तेजें उदक सुट्टलें आतां हांवें अजून पासून चिकन ओपन केलें ना स्लो गॅसीचेर दवरलो न्हू आतां तेजें उदक सुट्टलें आसतलें आतां हांव कितें करता जाणा तूं हितून न्हू टॉमेटो कॅचअप घालता म्हणल्यार टॉमेटो कॅचअप कसो घालपाचो जाणा तूं हॉट एंड स्वीट ओके हॉट एंड स्वीट घायल्यारूच तें चिकन टेस्टी जाता नाजाल्यार जावपाना कळ्ळें हॉट एंड स्वीट हाडपाचें आतां तें घालता सो ओपन जालें हांवें ओपन करता थंय सायडीन थंय उदक सुटलां आतां न्हू कितें करपा जाय तूं हितून न्हू चिकन हें सॉरी हें घालपाचें सॉस घालपाचें ओके सॉस बरें सॉस घालपाचें हॉट एंड स्वीटू घालें आं सॉस आं हें घायनाकाय आं बेश्टें घायनाकाय नॉर्मल बी घायनाकाय नॉर्मल घायल जाल्यार चिकनाक टेस्ट येवपाना हॉट एंड स्वीट सॉस घालपाचें आनी मातशें बंद करून आनी परतून स्लो गॅसीचेर दवरपाचें
बरं आता हापा आणि येदोसो घायला सॉस आणि एक हाफ इस घायला हें सॉसा हें तुमी टेस्ट कोरे आनी चोय हें मिन्स टेस्ट येयला कितें तें एशें कोन्न मातसो टेस्ट कोरे आनी चोय आनी आतां हांव स्लो गॅसीचेर हें बंद करून दवरता पोतून सो चोय फ्रेंड्स मुगेलो इतलो हांवें सॉस चोय हाफ सोडला हांवें घायला तो इतलोसो घायला वयरसान आनी इतलो हाफ मुगेलो उरला चोय अशें करून घालपाचो ओके हे दिशी न्हू शुगर साखर घालें हे दिशी आनी न्हू आंटी तेदो पासून घालपाक कोता येता हांव अशें करून लास्टाक घालता आनी टेस्ट करुया चडूय गोड करनाका सारकें मागीर गोड जातलें कित्याक हॉट एंड स्वीट आहा न्हू केचप बी आहा न्हू तितूंकूय बी हें आसात न्हू शुगर सो तेंय बी स्वीट्स आसा मातशें आनी मागीर झाड मार आनी मिठा बी टेस्ट कोराय समज मीठ समज तुमकां लेस दिसत जाल्यार आनी येदेशें मिठा उडोवपा जात तुमी वयल्यान आनी मागीर स्लो बंद कोराय आनी मसाल न्हू तांबडे मसाल घातले न्हू हितून लायक कांदो आनी कॅप्सिकम घायलो न्ही तितून तो मातशें बरो भाजय आं मसालो कित्याक तो इनाग्र आसत न्हू सो ते इनाग्री आसपा जाय आनी मागीर तो बरो भाजलो म्हणटी बरो टेस्ट येता मसाला बरें लागता खावपाक ओके आतां म्हगेलें चिकन जालें रेडी चोय काय बरो कलर येयलो तो चोय चिकना बरो येयला कलर चोय ओके बरें जालां आतां हांव तें काश्यां काडून तुमकां दाखयता एक बावलां काडटा दाखयता तुमकां ओके सो फ्रेंड्स हेंचो मुगेलें जालें चिकन रेडी आनी तुमगे घराको तुमी रेसिपी करी आनी चोय आनी तुमकां कशी लागत ती मागीर सांगाय कॉमेंट्सान सांगाय आनी आमगे समज तुमकां विडियो समज लायक जाता जाल्यार लायक शेअर सब्सक्राइब करें ओके।